भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सर्गाचे रान्ये उल्हास पाव हालेलुया। कित्याक जाका तो वावोंक फावो जाली हालेलुया। तो आपणे सांगले बरे जिवन जाला हालेलुया। आमा पासो देवा लागी माग हालेलुया। संतोषानी उल्हास पाव अंकवार मरये हालेलुया। कित्याक सोमी कोरोसो जिवन जाला हालेलुया। प्रार्थुया ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली। ताचे माये अंकवार मोरये मारिफात ससनाचे जिणयेचो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागतां। त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन। देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन। म्हजे मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या बावार्थ्यां पासत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां येसोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकून दी। समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंतान देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबाळलो। अंकवार मोरयेतावन जल्मालो। पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले। ताका कुर्सार जोडलो। तो मेलो आनी ताका निकेपिलो। तो मेल्ल्या मदें देंवलो। तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो। सर्गार चडलो। सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला। थंयतान जिव्या आनी मेल्ल्यांचे मनसुबे करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें भोगसाणें कोडेचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं। तुझे राज आमकां येवं। तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव। तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता। स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता। स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मोरये कुरपेन भरले सोमी तुजे सांगाता। स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन। संतोषाचे मिस्तेर। पयलो मिस्तेर मोरयेक बडवो खबर दिता। देव सर्व मनशांचें तारण आशेता देखून ताणें ताच्या एकल्याच पुता जेजूक आमकां दिलो। पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन अंकवार मोरयेचे उदरी तो मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो। शेकी ताच्या मरणा आनी जिवंतपणा वरवीं आमकां ताणें सर्गींची दारां उगडलीं। देव सडवणेचें देणें आमकां घडयेन दिवंक शकता तरी तो सडवणेची चरित्रां रुपीत करता आनी तातूंत मनशाक सहभागी करता। देखून परण्या सोल्ल्यांत
प्रवादी मुखांत्र आनी नेमलेलो काळ भरती जातच ताच्या पुता जेजू मुखांत्र ताचो मोग आमकां उगडापो करता. सडवणेच्या चरित्रेंत देवान मोरयेक भागीदार केली आनी तिणें पळय हांव सर्वेस्पराची चाकर तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजे थंय जावं म्हणून देवाच्या कुशेक खालतीमान घालो. अशें तिचे वरवीं देवाचो पूत आमचे मदें आयलो आनी जियेलो. आज देव आमचे मुखांत्र ताचें येवजण संपन्न करूंक कुशी व्हरता. आमकां हर एकल्याक ताच्या सडवणेच्या येवजणेंत वांटो आसा. देखून आमी मोरयेचे आदर्श घेवन देवाच्या कुशेक स्पंदन करया आनी अशें आमचे थंय आनी आमचे मुखांत्र ताची सडवण पृथ्वीच्या पोंतान पोंत पावशें आमी मिनत घेवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन बदलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरगार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. आवय पण एक बाग पूण देवा पुताची आवय जावचें वर्तें बाग. मोरी देवा पुताची आवय जाली. तिका इतलो वर्तो संतोस भोगलो की ती दावान दावी एलिझाबेथी सरशीं गेली आनी तिचे लागीं तिचो संतोस वर्णूंक लागली.
एलिझाबेथीनी मोरयेचें बाग मानून घेवन देवाक अर्गां दिली आनी उपरांत मोरयेन स्तुती किर्तन मुखांत्र देवाची महिमा वाखाणली. मोरी देवाची बरी खोबार परगटलेली प्रथम स्त्री म्हणयेत. तिने देव तिचे थंय मनीस जाल्ला म्हणलें सत संतोशान एलिझाबेथीक परगटलें आनी ते परगटणेक पुराक जावन 3 म्हयने एलिझाबेथीची तिने सेवा केली. सोडवणेची बरी खोबार परगट करूंक आनी सेवेचें जीवन जियोंक मोरी आमकां आदर्श. तिचे थंय आसुल्लो जेजू देवाचो पूत तिच्या आदर्श जिणेक कारण. देखून मोरयेची देख घेवन संतोशान आनी उर्बेन आमचे भोंवती सोडवणेची बरी खबर परगटया. तशेंच ते परगटणेक पुराक जावन दुबळ्या धाकट्यांची निस्वार्थपणी सेवा करया. अशें आमचे जिवीतच एक बरी खबर करया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशी सता आनी सदां सर्वता आमेन. हे मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी, हेमकोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार. सोमेस्तात्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिक गरज,
आसल्यांक सरकार वन पाय. तिसरो मिस्तेर बेतलेमांत जेजू जल्माता. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमकां दिलो. देव पुतान मनीस जावचें घडीत चारित्रीक तशें विशिश्ट. देवाचो पूत आमच्या कुटुंबांत जल्मलो तर आमकां कितलो संतोश भोगतो. आमी ताच्या जननाचें फेस्त करची रीत ह्या सताक साक्ष म्हणयेत. पूण 2000 वर्सां आदीं देवाचो पूत मनीस जावन बेतलेमांत जल्मल्ल्या वेळी ताच्याच लोकांनी ताका स्विकार केलो ना. तरी देवपुतान तांकां इन्कार केलें ना. आपणाक स्विकार केल्ल्या सोमेस्तांक ताणें देवाची भुरगीं जावचें हक्क दिलें. देखून ताच्या जल्मांतय गवळी संतोसले. सर्गींचे दूत देवाक महिमा गावंक लागले आनी आंकवार मरी आनी जुजे देवाक अर्गां दिवंक शकली. जेजू नव्यान मनीस जावन आमचे मदें येवचो ना, पूण जिवंत जेजू आमचे मदें आसा. तो आमकां मेळोवंक तवळ तवळ तरावळ रुपांनी येता. देखून आमची काळजां ताका उगडया, ताची वळख धरया आनी ताका आमच्या कुटुंबांत सहज जाल्लें मोगाचें, समाधानाचें आनी भावार्थाचें वातावरण रुपीत करया. अशें देव आमचे मदें आसा म्हणलें आमच्या उतरां करण्यांनी आमी सर्वांक परगटया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आमा पापियां खातीर विनाती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोक्षी,
हेमकोंडाच्या उंचांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सर्गार वोन पाय. चवथो मिस्तेर मोरी बाळूक जेजूक तेंपलांत भेटयता. मोरी आनी जुजे जेजू बाळकाक घेवन तेंपलाक गेलीं. सरेस्पराच्या शास्त्रांत फर्मायिल्ल्या प्रमाणे तांणी केलें आनी बाळूक जेजूक सरेस्पराक देवाक समर्पिलो. भुरगें देवाचें देणें हें सत समजल्ले मोरयेन आनी जुजेन देवाक अर्घां दिलीं आनी तांच्या बाळकाक देवाक समर्पिलो. हर एक बरें आनी उत्तीम देणें सरेस्परा देवा तावन येता. देखून आमी सदांच देवाक उपकारी काळजान आनी दिनवशी मनान दीन वसूंक जाय. ह्या संवसारांत जल्मोचें हर एक बाळ देवाच्या मोगाचो गुर्तो. हर एक भुरगें नवो बरवसो हाडटा आनी हो संवसार बरो करूंक कारण जाता. पूण आमी आमच्या भुरग्यांक बावडतान आनी मोगान जियोंक शिकोवंक जाय. अशें आमच्या कुटुंबांतल्या हर एक संद्याक देवाच्या आश्र्याखाल जियोंक आदर्श जावंक जाय. मोरयेन आनी जुजेन बाळका जेजूक तेंपलांत भेटयल्लें घडीत आमच्या आवय बापायन तांणी तांच्या भुरग्यांक देवाची देणी म्हूण स्विकार करूंक आनी तांकां क्रिस्तांव बावडतांत ल्हान व्हड करूंक प्रेरण जावं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मोरये कृपेन बरल्ले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर
आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगाता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांक खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आणि सदां सर्वता आमेन. हे मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उज्यांतले आमकां निवार सोमेस्तत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सुकल्लो भुरगो जेसू तेंपलांत मेळटा. नजरेतचें कुटुंब भागी आनी आदर्श कुटुंब. जुदेव कुटुंबाच्यो रितीरिवाजी तांणी पाळल्यो. जेजू 12 वर्सांचो आसता ताका तांणी जेरुसलेमाक पास्का फेस्ताक व्हेलो, पूण थंयसर तो तांकां सुकलो. व्हडा खंतीदुकान तांणी ताका सोदलो आनी तो ताका मेळिल्ले वेळी तांकां व्हरतो संतोश जालो. देव मंदीर आमची आत्मीक आवय. थंयसर आमी एक कुटुंब जावन आमच्या भावार्थाचो गूट संभ्रमतांव आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर देवाची आशिर्वादां मागतांव. देखून देव मंदीर आमी देवाचें विचित्र कृत्य वाखणूंक आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. देखून देव मंदिराचो अर्थ आनी म्हत्व आमी आमच्या भुरग्यांक सांगया आनी देवस्तुतेंत क्रियात्मक रितीर वांटो घेवया. अशें आमच्या भुरग्यांनी कुडीन मोतींत आनी देवबिरांतीन वाडूंक तांकां आदार दिवया. तवळ आमची कुटुंबां देवाक भेटची मंदिरां आनी मायमोगाची बिडारां जातेलीं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू.
जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदां सर्वता आमेन. ये मोजा जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उंचांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसताव. अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परती आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फोव संवचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. क्रिस्ता दयेन आयक आमकां. सर्गींच्या देवा बापा काकुळत आमची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळत आमची कर. देवा पवित्रात्म्या काकुळत आमची कर. संतेसेम त्रिंदादी एका सदेवा काकुळत आमची कर. भाग्यवंती मोरये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारे आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. बोवनी तळी माये आम्हा पासत विनाती कर. कतनातले माये आम्हा पासत विनाती कर. आपुट माये आम्हा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनाती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनाती कर. सुबोधनी माये आम्हा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनाती कर. सोडवंदराचे माये आम्हा पासत विनाती कर. बोशनी अंकवारे आम्हा पासत विनाती कर. मनापात्र अंकवारे आम्हा पासत विनाती कर. परगटोंक फावो जाल्ले अंकवारे आम्हा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकवारे आम्हा पासत विनाती कर. दयाळी अंकवारे आम्हा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकवारे आम्हा पासत विनाती कर. नीतीच्या आरशा आम्हा पासत विनाती कर. सन्वयाच्या सिंहासना आम्हा पासत विनाती कर. आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनाती कर. आत्मिक फलंगना आम्हा पासत विनाती कर. मान फावो जाल्ल्या फलंगना आम्हा पासत विनाती कर. भक्तीच्या अपरिमित फलंगना आम्हा पासत विनाती कर. गुप्त गुलाबा आम्हा पासत विनाती कर. दाविदाच्या बुरसा आम्हा पासत विनाती कर. दाड्याच्या बुरसा आम्हा पासत विनाती कर. सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासत विनाती कर. सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासत विनाती कर. सर्गींच्या दारवोट्या आम्हा पासत विनाती कर. पंत्यापराच्या नेकेत्रा आम्हा पासत विनाती कर. पिडेस्तांचे भलायके आम्हा पासत विनाती कर. पातक्यांच्या आश्रया आम्हा पासत विनाती कर. दुखेस्तांचे बुसावणे आम्हा पासत
विनाती कर. क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासत विनाती कर. बोडव्यांचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. पात्रियार्कांचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. प्रवादींचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. अपोस्तलांचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. मार्तिरांचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. अंकुवारींचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. सोमेस्त भक्तांचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. सैंबाच्या कथावीन गर्भ संभवले रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. सर्गीं घेतले रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. भोव पवित्र रोजारीचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. कुटुंबाचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. समाधानाचे रान्ये आम्हा पासत विनाती कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. बोगोस आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. दयेन आयक आमकां येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले. काकोळ तामचे कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदैवी अंकुवारी. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फावो समचे खातीर प्रार्थुया. ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मोरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां सोडून दवरला. भाग्यवंत अंकुवार मरियेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटापिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. आतां आमी देवाचें उतार आयकुया. सांजू हांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 14 वाक्य 7 तावन 14 म्हणसर. जेजू म्हणालो, तुमी म्हाका वळखतात देखून म्हज्या बापाकी तुमी वळखतात. पूण ह्या फुडां ताका तुमी वळखतात आनी ताका तुमी पळयलां. तो वळ फिलिपान ताचे लागीं म्हळें, सोम्या आमकां बापाक दाखय, तितलेंच आमकां पुरो. जेजू ताका म्हणालो, फिलिपा इतलो काळ हांव तुमचे सांगाता आसोनी हांव कोण म्हूण तुका समजना मू. जाणें म्हाका पळयलां ताणें बापायकी पळयलां. तशें आसता आमकां बापाक दाखय म्हूण तुज्यान कशें म्हणयत. बापा सोवें आसा आनी बाप म्हजे सोवें आसा हें तो सतमन दिनाय. हांव तुमचे लागीं उलयतां तीं उतरां म्हजे सक्तीनच हांव उलयना. बापूच म्हजे सोवें रावून आपलीं कामां चलयता. हांव बापा सोवें आसा म्हूण हांव सांगतां तें तुमी सतमना. न्हय जाल्यार हीं कामां पळोवन पुणी सतमना. सतच हांव तुमकां सांगतां, जो कोण म्हाका सतमनता तो हांव करता तीं कामां करतलो. तितलेंच न्हय, ताच्याकी वर्तीं कामां करतलो. कित्याक हांव बापा सरशीन वेतां. बापाची महिमा पुता मारिपात परगट जावच्याक म्हजे नवी तुमी कितें विचारल्यारय हांव तें तुमकां दितलो. तुमी कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. देवाचें उतार हें. नित्यादार मायेच्या मानाक नोवेन. नित्यादाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासत विनाती कर. नित्यादाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासत विनाती कर. नित्यादाराचे माये तुझ्या भुरग्यां पासत विनाती कर. भोव भाग्यवंती आनी खतावीण अंकवारी आमचे माये, तूं आमचो शाश्वीत आदार, तूं आमचो आसरो आनी तूंच आमचो बरवसो. आज आमी हांगा तुका मेळोवंक आयल्याव. तुवें आमकां देवातावन जोडून दिल्ल्या सर उपकारां खातीर आमी तुका अर्गां दिताव. नित्यादाराचे माये आमी तुजो मोग करताव
आनी तुज्या मोगा खातीर तुजी सेवा आमी सदांच करतल्यांव आनी हेरांकी तुजें तें हाडूंक आमचे तांकी भितरलें सर्व करतल्या म्हूण तुका बसयता. नित्य आदाराचे माये, तुका देवा लागीं आसचे विशेष सडावळीन हे उपकार आमकां ताचे कडचे तूं जोडून दी. ताळणेचेर सयत व्हरूंक घटाय जेजू क्रिस्ताचो संपूर्ण मोग एक भाग्यवंत मोर आनी हाचे वरवीं तुजे संगता आनी तुज्या पुता संगता ससनाचें जिवीत आमी जोडिशें कर. नित्य आदाराचे माये, आमा पासत देवा लागीं विनाती कर. येसुम्या जेजू क्रिस्ता, काना शहरांत तुवें तुज्या आवय मरयेच्या एकाच उतराक मान दिवन उदक आसलेले दाका वायनांत बदल्लें. आतां हांगा त्याच तुज्या आवयक नित्य आदाराचे मायेक मान करूंक आमी सांगाता जमल्या आसता. ह्या तुज्या प्रजेची मागणी आयकून घे आनी अर्गां ओपून घे म्हूण आमी तुजे लागीं परातून मागतांव. हे नित्य आदाराचे माये, तुज्या भोव पदवेदार नांवान आमी तुका उलो मारतांव. तूं जिव्यांची सांबाळणार आनी मोरतेल्यांची बाचावी जावन आसाय. मोगाळी माये, तुजें पवित्र नांव केदाळाय आमच्या तोंडार आसतलें. भोवकन ताळणी आमकां आयिल्ल्या वेळार आनी मरणाच्या वेळार तें आमच्या वंटांचेर खेळटलें. तुजें नांव उसारून मात्र आमी दादोशी जावची नांव. बगार आमची दिसपडती जिणी त्या प्रमाणे माया मोगान आमी जियेतल्यांव आनी तूं आमची शाश्वत आदाराची माय म्हणून परगट करतल्यांव. हे नित्य आदाराचे माये, अदीक वर्त्या पातयणेन आमी तुजे मुखार येतांव आनी आमच्या दिसपडत्या जिणयेच्या कश्टांनी तुजो आदार मागतांव. विघ्नां, कश्ट, खंत, अनवारां आनी दूख केदाळाय आमच्या मोतीक विराराय आनी बेजाराय हाडटात आनी आमकां देदेस्पर करतात. देवाची मांडावळ आमकां संकश्टाक व्हरून पायता आनी निर्भागपण आनी आकांत आमचेर येशे करता. हर एक कडेन आमकां मेळटा कुरीस मात्र आनी ह्या वरवीं आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक निरास भोगता. हे मोगाळी माये, आमचेर दया दवर, आमच्या गरजांनी आमची दतन घे आनी कश्टांतली आमकां सुटय. पूण आमी ते कश्ट आनीकी थोडो तेंप सोंसी जाय म्हूण देवाची खुशी जाल्यार ते सर्व मोगान आनी सोंसणेकायेन सोंसची कृपा तूं आमकां देवा कडची जोड दी म्हूण आमी तुजे लागीं परात्तांव. हे मागणें तुजे कडेन मागतांव न्हय पात येवन आमच्या पुण्याचेर, बगार तुज्या मोगाचेर आनी काकुळतीचेर. ये मोगाळी माये. पापसाहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी सांगातो मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें रास आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ह्या तेरसाच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर्व भक्तिकांचेर नित्य आदार मायेच्या मजतीन सर्वेस्पर देवाची दाराळ बेसांवां आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रास आमकां येवं. तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मरिये, देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. मोरये सदां सादार तुजो जावं दी फळ आमच्या मागण्याचो. पोतान तुज्या केल्या तुका
शाबितास्र निर्भाग्यांचो कुमोक तुजी सदांच तयार भुरगीं माये मागता वादार कुमोक तुजी सदांच तयार भुरगीं माये मागता वादार कितले उठोंक पेसाडल्यारी परतून परतून पडटा सासाव अस्कता मी बाळा तुजी माये आमकां पाव म्हूण मागता कुमोक तुजी सदांच तयार भुरगीं माये मागता वादार कुमोक तुजी सदांच तयार भुरगीं माये मागता वादार मोगाळ पुता सवे आंकवार मोरी आशीर्वाद देवांका भाग्यवंत कुर्साचे कुर्वेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.